सगळ्या गोंयकारांक रुपत जल्मी याचो मायमोगाचो येवकार। हांव पिरवळ कॉस्टिचो आरजीपीचो रेजिडेंट। आयज हो व्हिडिओ काडपाचें कारण म्हणल्यार तुमी पयर पळयलां आसतलें की एसेंब्ली आमची चालू आसा गोंयची, आनी हे एसेंब्लीक जे आतां जवळ जवळ इलेक्शनाक एक वर्सूच म्हणटा हांव, एक वर्स उरलां, आनी हे एक वर्साक ह्या सरकारान जे गोंयकाराच्या माथ्यार कितें थापलां हें तुमी एसेंब्ली तुमी पळयलां। आयज ह्या सरकारान 39A हे हाडून जे आमचे गोंयकाराचे दोंगर शेतां भाटां ही सगळी काबार करपाचो षडयंत्र रचलेलें आसा आनी ते काबार करूंक लागलेले आसा। आनी हाका विरोध करपा खातीर सुद्दां आमचो आरजीपीचो MLA विरेश बोरकार हंगर स्ट्रायकाक बसलेलो, तशेंच ताका जे आमचे विरोधी पक्षाचे आसा तिणी ताका सपोर्ट केल्लो। आनी हे सगळ्यांनी विचार करून जाणकाराचे विचार घेवन तिणी एक एसेंब्लीक बील घातलें। आनी तें बील म्हणल्यार ज्यो आमच्यो जमनी राखपा खातीर तशेंच आमच्यो न्हंयो शेतां राखपा खातीर तिणी हें बील घातलेलें। ते बिलांतले बीलचे जे आमचो आरजीपीचो विरेश बोरकार आसा हेणी 6 पॉयंट घातलेले, बिलां घातलेलीं। तितले पयलें बील म्हणल्यार गोवा प्रोटेक्शन एग्रीकल्चरल लँड, गोवा पंचायत राज्य एक्ट एमेंडमेंट बील, गोवा टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग बील, गोवा रिवर्स कन्वर्शन बील, गोवा लँड प्रोटेक्ट एक्ट बील, गोवा खाजल लँड प्रोटेक्शन बील, हे 6 बिलां घातलेलीं। जर ही 6 बिलां ह्या सरकारान घेतलेली विचाराक, जाल्यार आयज आमच्या गोंयकाराक आपल्या हक्का खातीर, आपले जमनी राखपा खातीर रस्त्यार येवपाची गरज नाशिल्ली। पूण ह्या BJP सरकाराक ही शेतां, ही भाटां, ह्यो नदी जावं दर्ये हे सरकाराक गोंयकारा खातीर राखपाचें ना, जाल्यार ही शेतां दोंगर पुरोवन हिंका ती कन्वर्जनाक घालून भायले लोक हांगा हाडून तांकां बिजनेसाक दिवन गोंयकारांक खंय तरी त्रासान घालपाचें एक आनी स्वता पयसो करपाचें एक मोठें षडयंत्र आसा। हांव मागता सगळ्या गोंयकारा कडेन तुमी जी एसेंब्ली जर पळयत तर न्ही, नाल्यार ही एसेंब्ली एक धृतकिडा कशी जाल्ली आसा। आनी तितून आमी गोंयकार हल्लेल्या सारके, जशे पांडव जे धृतकिडे हल्लेले तशे आमी गोंयकार आमी हल्लेले सारके आमी ओग्गी रावन ह्या सरकाराचो जो अन्याय गोंयकारांचो जाता आमी पळयतात। हांव मागता गोंयकारा कडेन आजून टायम गेलो ना, काही गोंयकार जागे जाल्ले आसा, आयज बायलां जागी जाल्ली आसा, ती रस्त्यार येतात, आपल्या हक्का खातीर झगडटात। आयज सगळे गोंयकार एकठांय येवपाची गरज आसा। आनी जे ह्या 27 जे इलेक्शन येतले त्या इलेक्शनाक ह्यो आमचें गोंय, आमच्यो जमनी, आमचे वेवसाय गोंयकाराक राखतले, राखपाक वावुरता अशे मनशाक ह्या 27 निवडून हाडून तांकां हे एसेंब्लीक बसोवपाची गरज आसा। ना जाल्यार हें गोंय आनी गोंयकार ह्या गोंयाक उरपाचो ना। आमकां सोदचो पडटलो गोंयकार कोण म्हूण काय म्हणून। तेन्ना हांव मागता सगळ्या गोंयकारा कडेन सगळ्यांनी एकठांय येवपाची आयज गरज आसा। आमी एकठांय येवया, आपासांतलें कितें मतभेद आसा हें आमी विसरूया, कित्याक आमी गोंय ही आमची आवय मानता आनी हे आवयचे आयज
कुडके कुडके करून भायल्यान विकपाचो प्रयत्न करतात. जर आमची ही आवय नाल्यार ह्या आवयचें आमी रक्षण करपाचो टायम येयल्लो आसा, जाल्यार आमी सगळे एकटे रावन हे गोंय राखणाऱ्याक आमी 27 आमी निवडून दिवया. इतलें सांगून देव बरें करूं म्हणटा.